Like, subscribe and get notified. 52 crore rupees of taxpayers' money has been wasted as TUM Hospital, which is ready, is lying unused. The hospital was supposed to be ready in 2017. In September 2021, Chief Minister Pramod Sawant inaugurated only the dialysis facility on the ground floor of this building, but the rest of the structure has remained vacant and unused since then. The TUM Hospital Action Committee has demanded the early opening of TUM Hospital. Former Chief Minister Lakshmikant Parsekar, who had initiated the project, refused to comment about the issue. A stakeholder said that we are opposed to operating the hospital on PPP model. We want the 100-bedded hospital to be functional for the people. CM Pramod Sawant has agreed to inaugurate the hospital by December 2024, they stated. असताना हेल्थ मिनिस्टर असताना काम हे केलंय आणि लोकांची एक पेडणेकरांची तुमच्याविषयी खूप अपेक्षा आशिल्ली सर. तुमची दूरदृष्टी आशिल्ली. जे वेगवेगळे प्रकल्प येता आणि लोक येताले त्यांच्या आरोग्याची काळजी घेवपाक हे हॉस्पिटल उबारली. तुमच्या नंतर जे लोकप्रतिनिधी इले ते खंय तरी कमी पडले अशें दिसता सर तुमकां? पण हे हांवें सांगप ना, तें ज्या लोकांनी निवडल्या, ज्या मतदारांनी निवडला ताणें विचार करूंक जाय, ताणें जज करूंक जाय आनी ताणें ठरोवंक जाय. हांव बेटर दुसऱ्याचेर एस्पर्शन करपाक म्हाका बरें दिसना. ओके, पूण तुमकां सर खंत दिसना हे हॉस्पिटल अजूनय सुरू जायना? अरे पप्पया, हांवें हो रस्तो सोडलो, ह्या सायडीन येवपाचें सोडलें. निलेश आमचो मित्र आसता थंय, ताका केन्नाय मेळून येवपाची इच्छा आसता, पूण आय अवॉयड डेट. समजा कितें येस सर, थँक्यू. जे आमकां पर्सनल डेलिगेशन आमचें जे मेळ्ळें CMाक, तेन्ना तांणी एक एश्युरन्स दिल्लें की बाय ऑक्टोबर एंड नोव्हेंबर पर्यंत ना, ऑक्टोबर पर्यंत जाता तरी सुद्दां आपण ग्रेस म्हयनो घेता आणि फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर हे सुरू जातलें हॉस्पिटल. 24 आतां ओवळूचे सांगितलें, ओवळूचे 24 कित्याक ताचे पयलीं 3 डिसेंबर जाल्ले, 21, 22, 23. ओवळू 24 डिसेंबरान हे उद्घाटन जाता. उद्घाटन जाता तेन्ना विविध विशयाचेर आमची चर्चा जाली. तातूंत ताणें एक सांगिल्लें शिफ्टिंग करुया, अपग्रेड करुया, अमके तमके विशय जाल्ले. आणि ताचे उपरांत मागीर सांगिल्लें हब करुया म्हणून, मोठो मेडिकल हब करुया. हबाच्या अंतर्गत PPPच्या तत्वाचेर हें कॉलेज, मेडिकल कॉलेज म्हणून चलोवपा दिवया. जातलें म्हणून सांगिल्लें तें जावंक ना. बरें, आतां तांची तकली जर शिफ्टिंगाची आसा किंवा PPP तत्वाचेर दिवपाची आसा, ताचो आमी प्रखरपणे विरोध करता. आणि त्या संदर्भात जनजागृती करून आम्ही सगळ्या पंचायतीक मेळिल्ली आसा. पेडणे मतदारसंघ आणि आमच्या मांद्रे मतदारसंघात जवळजवळ सगळ्या पंचायतीक आमी भेटी दिवन पंच सरपंचांक सगळ्यांक मेळून हो विशय तांच्या पर्यंत पावयलो आसा, जेणे करून हो विशय सर्वसामान्य जनते पर्यंत पावचो. कारण पंचायती अशी आसा की गांवांत सगळ्यां कडेन तांचो कॉन्टेक्ट आसा. त्या निमतान आमी हो केल्लो. आमची एक टीम आशिल्ली, दिसाक 2-2 टिमी आमच्यो वावुरताल्यो. विशय इतलो आसा की जे GMC लिंक हॉस्पिटल 30 किलोमिटरच्या दायऱ्या भितर 100 बेडेड हॉस्पिटल हो विशय तसाच रावचो. हेंच जावचें. आमकां शिफ्टिंग, अपग्रेडिंग, PPP हे कसलेंच मान्य ना. Watch on Herald TV.